वेंकटरमणा संकटहरणा वेंकटरमणा जय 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 हे वेंकटरमणा जय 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 हे वेंकटरमणा राख आमकां संकटहरणा राख आमकां संकटहरणा जय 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 हे वेंकटरमणा जय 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 हे वेंकटरमणा नाव तुगेले वेंकटनायकू भक्त जनांगेलो मोक्षदायकू तूं सर्वांगेलो जीवनदाता तूं सर्वांगेलो जीवनदाता पालन करता तुंची विधाता पालन करता तुंची विधाता जय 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 हे वेंकटरमणा जय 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 हे वेंकटरमणा वेंकटेश्वरा भक्तवत्सला भक्ती दी तूं नित्य निर्मला वेंकटेश्वरा भक्तवत्सला भक्ती दी तूं नित्य निर्मला तिरुपती देवा गो श्रीनाथा तिरुपती देवा आ, आ, तिरुपती देवा गो श्रीनाथा म्हणता ते तुगेले गुण गाता म्हणता ते तुगेले गुण गाता जय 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 हे वेंकटरमणा जय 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 हे वेंकटरमणा राख आमकां संकटहरणा राख आमकां संकटहरणा जय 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 हे जय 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 हे जय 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 हे वेंकटरमणा संकटहरणा. हांव पुत्तूर पांडुरंग नायक पुत्तुरा देखून उलयता आसा. हांव सिंडिकेट बँकांतू 30 वर्सां म्हगेलें सर्वीस करून 2001 इसवींतू हांव निवृत्ती जाल्लो आसा. तशीच 1983 मंगळूर आकाशवाणींत बी ग्रेडा कलावीद जावन सुमार कोंकणी गीतेचे कार्यक्रमांनी दिल्लेले आसा. हांवें ख्यात साहित्य जावन आशिल्ले कोचीन अनंत भट, पय्यनूर रमेश पै, पुत्तूर श्रीनिवास शणै आनी कोंचाडी नारायण पै हांगेले साहित्याक राग संयोजन करून सुमार 100 पशी वयरी गीतेक राग घालून ध्वनी सुरुळी मुखांतर जनांक पावयिल्लें आसा. आजी आमगेलें चॅनल म्हणलेलें एक चॅनल युट्यूबांत लॉंच जाल्लें आसा. चेन्नयचे सुरेश मल्ल्या हांणी हें आयोजन केल्लें आसा. हाजें मुख्य उद्देश कसो म्हळ्यार आमगेले समाजाचे विद्यार्थी तांणी केल्लेलें साधन, तांणी केल्लेलें चांगकाम हाजे परिचय हे चॅनला मुखांतर दिवचे हाजे मेन उद्देश. दोनीचे आमगेले समाजाचे प्रोफेशनल्स आनी कलाविद आर्टिस्ट जावन आशिल्ले सुमार जन आसाची खंयचे खंयचे फिल्डांत अशा पुरो संगीत, इन्स्ट्रुमेंटलिस्ट, साहित्य क्षेत्रां अशा पुरो हांगेले परिचय ह्या चॅनला मुखांतर दिवचे हाजे उद्देश आसा. तशीच आमगेले समाजाचे हिरिय चारित्र्य आशिल्ले सुमार आमगेले जन आसाची राष्ट्रकवी गोविंद पै, पणजे मंगेश राय असल तसले हांगेले चारित्र्य ह्या चॅनला मुखांतर परिचय करून जनांक पावोवचे हाजे आनी एक उद्देश. ह्या चॅनलाचे मुख्य उद्देश कसो म्हळ्यार साहित्य, कले, संगीत हाजे सर्वय चांग पण आमगेले जनांगेल मुखांतर परिचय करचे हाजे उद्देश जावन आसा. हांव आमगेले चॅनल आनी सुरेश मल्ल्या हाका शुभाशय दिताची हे चॅनल मुखार चांग जावं म्हणून हांव प्रार्थना करता. म्हगेले शुभाशय दिता आसा. देव बरें करूं. सगळ्यांकय नमस्कार. तुमकां आमगेल चॅनल लायक जाल्यारी आनी सबस्क्रायब करका म्हूण जाल्यारी गुगलांतू आमगेल चॅनल यूट्यूब म्हूण टायप करयात, नातल्यार यूट्यूबांतू आमगेल चॅनल म्हूण टायप केल्यारी अशी स्क्रीन दिसता, तांतू सबस्क्रायब बटन प्रेस करका आनी बेल आयकन प्रेस केल्यारी आमी कसले नवे व्हिडिओ अपलोड करतना आनी पब्लिश जाताना तुमकां अलर्ट येता. तुमगेल कला तुमी आमगेल चॅनलांत प्रस्तूत करका म्हूण जाल्यारी तुमगेल videos konkanivideos@gmail.com पेटयाय. धन्यवाद.